अशें चर्चा खूब चल्लेली आसा की तूं आनी आनीक एक आमदार वचोंक शकता आनी हें तें. कशें, चर्चा खूब चलता, कितें करुया ताका. बरें, तुवें ऑपोजिशन कितें म्हणटा? सपोज मायकल लोबोची बायलो थंय रावपाक सोदता म्हणटा, तुका कितें एडवांटेज आसा तर रावले जाल्यार तुका म्हाका बरी एडवांटेज? वयल्यान रावत जाल्यार म्हाका फायदो आसा. तूं ताका welcome करता? हांवें केन्ना केला? हा. पयलीं पासुनूच welcome. पूण फाटीं एका टायमार तुमी म्हणटाले तेणें तुका हेल्प केलो, आतां कसो हेल्प करतलो तो तुमकां मागीर? मागीर हांव आमदार आसा मरे. हय, ना ना, फाटल्या टायम जिखपाक तुका हेल्प केलो, सो हे फावट कसो हेल्प करतलो तेजी बायल बसता जाल्यार? पण हांव आतां आमदार आसा न्हू. आमदार आसा तो हांव आमदार देंवो थंयसरलो. ना, तेंच म्हणटा, ताका लागून सो हे फावट मागीर सपोर्ट कोणाचो हेल्प बेल्प जाय तें गरज ना. सो ती रावात, तूं अशें म्हणटा की ती रावात जाल्यार तुमकां हेल्प जातलो इलेक्शन? हय. Advantage हो, जिखपाक? Advantage आसा, हय. आनी पयलींचो आमदार बा आहा पळय, तो मांद्रेकर बा, तो बसलो जाल्यार कितें प्रॉब्लम आहा? ना ना, म्हाका कांय ना प्रॉब्लम. लोक तुमच्या बरोबर आसा. म्हाज्या वांगडा आसा आनी म्हाजे बरें आसा ते लोकांची. हांवें थंयसर कामां केल्ली आसा. शिवोले मतदारसंघ आतां जर पळयलो तुमी जाल्यार खूब कामां जाल्लीं आनी लोकांचो विश्वास आसा म्हाजेर, लोकांचें प्रेम आसा. आं, सो तशें कांय प्रॉब्लम ना? ना ना. तर तुमच्या आतां पार्टीन घोशणा केल्या की एड्युकेशन फ्री दितले, हेचो तुका फायदो? एड्युकेशन, हेल्थ, सेक्युरिटी हय. फ्री दितले म्हणून. तुमकां हेचेर फायदो? सियोलीन कितल्या कितलें बरें पडटलें? म्हाका फायदो खूब बरें पडटलें, खूब बरें पडटलें. खंयच्याय मतदारसंघाक बरेंच पडटलें तें, केवळ शिवोलेकूच न्हू तर सबंद गोंयांक बरें पडटलें. ओके, पूण सगळेच आयज फ्री फ्री दीत आहा, दीत जाता तशें न्हू दिवपाक. हय, तुमकां खबर आसा. Sir, last time- चड तुमकां खबर आसा. Sir, last time you took the drug issue. How is the response now? कशें रिस्पॉन्स जाता? आतां कमी जाला, इश्यूज कमी जाला? आतां पाव आतां खूब कमी जाला तशें. आतां हें आसा न्हू, कोरोना आसा म्हणटकच आनी पावसूय चलता. ते पीक केन्ना जाता, सप्टेंबर ऑक्टोबर जेन्ना पार्ट्यो सुरू जाता तेन्ना जाता. अजून आतां तश्यो पार्ट्यो सुरू जावंक ना. ना, पूण हें सगळ्यांक खबर आहा थिंगा जाता म्हणून अशें. कितें? पार्टी सुरू जाता तेन्नाच आरे, जाता तुकाय म्हणटाले. खबर आसा. म्हाका खबर ना, हांव रावना त्या हेडच्यान. आतां सगळे येता न्हू. हांव केन्ना पावंक ना त्या, हांव पार्टीयांकूय पावना. मीडियाचेर तुमीच घातला. ना, हांवें पार्टीयांक पावना. एकदां म्हाका धाडला. विचारला तुका हांवें, धाडूंक ना हांवें तुका. ना, तूं wrong उलयता. रिकॉर्डिंग एकदम म्हाका आसा. ना. हांव तुका दाखोवचें म्हाका तुवें, हांवें दाखोवंक ना. हांव ताचेर रावत ना जाल्यार हांव खंयचें दाखयतलें? तुका काय पडलें ना. ना, विचारता जालां काय म्हणटा तशें. कितें तें? तो हांवें आतां कमी जाला म्हण तो विचारता न्हू. आतां कमी पडलेलें न्हू, आतां काम पावस कंसर्न. पावसान थंड आसता रे, पावसान खंय जाता party? Sir, party is happening in the Anjuna सायडीन बी जाता sir. Last time we had covered the तोच इश्यूज. विचारता. ते फाटल्या वर्सा. ना ना ना, नाव रिसेंटली ना, पयर पार्टी. जाल्यार म्हाका सांग मागीर केन्ना. सर, हे पळय, तें तोच तो सांगता, हांवें केन्ना सांगूंक ना, तेंच सांगता. हा, पार्टी जाला सर. ही खबर.